आज तुम्ही बाजार घर पाहिला असं आता मिरच्यांचा बाजार भरलेला आहे. काय तुम्ही मिरची घेऊ पाहिजे कसे किती बाजार पुरुमेताचो बाजार भरलेलो आसा. वर्सात ह्या मे म्हयन्याच्या एंडाक म्हटल्यार बुधवारच्या बुधवारा आसता. पोटच्या पेक्षा अंदू मिरसांगेचो दर कमी आसा. गांवठी मिरसांगे खूब डिमांड आसा हांगासर. गांवठी मिरसांग आनी बेडगी मिरसांग येता ह्या दिवसांनी. ह्या वर्सा लोकांक कमी रेटीन मेळटा आतां पयलींच्या पेक्षा खूब कमी आसा. आनी पावसूय नासल्या कारणान लोक बेगीन बेगीन येवन ते पुरुमेताचें सामान व्हरता. भायली मिरची कसली कसली येतात म्हणजे सगळी सांगा. गुंटूर येता तिखट आहे बेडगी तिखट आणि कलर येतात. हे शंकेश्वरी बेडगी हे तिखट जास्त तिखट आणि कलर येतात. हे काश्मीरी 300 आणि ते बी रेट काढलं बेडगी. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.